आणि त्या कार्यक्रमाक सरकाराचो आणि त्या भुतानीचो कोणाचो कसलोच संबंध ना. परत कथा इट इज अ प्रायवेट प्रोग्राम. कोणी कितें घेतला हांव डायरेक्ट लास्ट वेळार त्या कार्यक्रमाक गेस्ट म्हणून येयना हे रावूंक शकना म्हणून त्या कार्यक्रमाक गेल्लो. आमी सरकारांच्या कसलाच जेपेसावन येयना. दुसरी गजाल कोण तरी तो फोटोय भायर म्हाका केन्ना तरी एका वर्सा पयलीं मेळून गेल्लो तो काल मेळून गेलो म्हणून सांगता. म्हाका अशें कोण कोण मेळून वताच आसता आनी खंयचेंच परमिशन आनी कितें हें म्हाज्या ऑफिसा कडेन येवंक ना. कोणी परमिशनां दिल्या पळय न्हू रे, केन्ना कन्वर्जनां केल्या आनी कसलें लायसन कोणी दिला खंयच्या प्रोजेक्टाचें तें सोदा तुमी, तुमकांय कळटलें. आनी तेच्या खातीर कोण म्हाका जर आसत जाल्यार हांव फोटो मारचो नासलो. म्हाका लिपोवपाचें आसत जाल्यार त्या कदाचित लिपयता आसतलें. त्या खातीर म्हाजो आनी त्या भुतानीचो कसलोच संबंद ना. त्या खातीर नाका जाल्लें जें सांगता पळय न्ही कोण हें आनी कितें तांची पयलीं हिस्ट्री काडून पळोवची सगळ्यांची उलयता तितक्यांची आनी कोण कोण खंय आहा तें क्लियर कळटलें. त्या खातीर खंयचो प्रोजेक्ट आता स्टेटीत येयल्लो खंयचो प्रोजेक्ट जर आसत ताका आमी ऑफिशियली दिता आसत जाल्यार ती गजाल वेगळी आशिल्ली. म्हणून कदाचित बट म्हाजें स्पश्ट मत आसा त्या भुतानीचो आनी म्हाजो कसलोच आनी म्हाज्या डायरेक्ट ऑफिसांतल्यान किंवा बाबा हांवें सायनीन कसलें परमिशन दिलें म्हाज्या कडल्यान फायल केली क्लियर जावन अशें आजून पर्यंत तरी ना. त्या खातीर म्हाजो कसलोच संबंध ना. एज अ चीफ मिनिस्टर एज अ होल बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान कितें जालां त्या खातीर कशें आसा आतां फाटल्या सरकारान केल्लें तें हांव ना म्हणूंक शकना बीग अ चीफ मिनिस्टर म्हणून कदाचित जबाबदार आसतलो. बट म्हाजो डायरेक्टली म्हाज्या डिपार्टमेंटाशी संबंध ना. म्हणजे तूं पळयशीत आसत जाल्यार तें लँड कन्वर्जन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स बाकीचे सगळे जे कितें लागता CRZ हे तें काडून पळयात. म्हणजे तुमकां कळटलें केन्नाच्यान प्रोजेक्ट आनी प्रोसेस सुरवात जाला आनी केन्ना जाला पळय न्ही तेज्या उपरांत सगळें उगड जातलें. चुकीचें आसत जाल्यार तुमी रिवोक करपाक रेडी आसतले. पळय वॉट एवर द थिंग तेका प्रोसेस आसा. दॅट प्रोसेस वील फॉलो. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.